एफेसकारांक पावलूचें पत्र. पावलू देवाच्या गुटाचो सेवक. चॅप्टर 3. ह्या पासत हांव पावलू विदेशां खातीर जेजू क्रिस्ताचो कैदी तुमकां सांगतां. देवान तुमचे खातीर म्हाका एक देणें केला म्हूण तुमी घडये आयकलां जातलें. आपलो गूट उक्तो करून देवान म्हाका ताची उलोवक दिल्या. ह्या गुताची खबर निकतीच हांवें तुमकां वयर थोड्याच उतरांनी बरोवन सांगल्या. तुमी ती वाचतात तर क्रिस्ताच्या गुटाची कितली म्हाका समजणी आसा ती तुमकां कळून येतली. ह्या गुटाची खबर आदल्या पिणकांच्या खंयच्याच मनशांक मेळ्ळी ना. पूण आतां आत्म्या उदेशी देवान तो गूत आपल्या भक्तिवंत धर्मदुतांक आनी प्रवाद्यांक उक्तो केला. म्हणजे शुभ वर्तमाना उदेशी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत विदेशांक तेंच दायज फावो जाला. तेच कुडीचे सांदे जावंक ती पावल्यांत आनी तेच बासावणेंत तांकांय वांटो मेळ्ळा. म्हाका फावो केल्ल्या देवाचे दयाळायेचे देण्यान ह्या शुभ वर्तमानाचो हांव सेवक जाला. खुद देवान आपले पदवेन हें केलां. भक्तां मदें सगळ्यांहून ल्हान तो हांव. तरी आसतना थाव नासलोली क्रिस्ताची दौलत विदेशांक परगट करचें देणें देवान म्हाका फावो केलां. आनी आपल्या गुटाची मांडावळ कसली ती सोबे माजार उजवाडावचें काम ताणें म्हाका दिलां. सोकता सर्वांच्या रचणारा देवान हो गूट युगांच्या अरंभाक थावन आपणाचेच भितर लिपोवन दवरलो. हे पोरी देवाची विविध जाणवाय फकत आतां पवित्र सोबे वरवीं अंतरावेल्या प्रधानांक आनी अधिकाऱ्यांक कळीत जावची आसली. हीच ती आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता सोबें देवान सासणांक थावन येवजिल्ली मांडावळ. ताचे सोबें ताचेर भावार्थ धरून देवा मुखार विस्वासान वचूंक आमकां धीर मेळटा. म्हणटच तुमचे खातीर हांव कश्ट भोगतां म्हूण पळोवन तुमी निराशी जावं नाकात म्हूण हांव तुमचे कडेन मागतां. हे म्हजे कश्ट तुमची वडवीक. जेजू शीम नासलेलो मोग अदीक अणभवून देवाची परिपूर्णताय भोगूंक पावता. आमचो सर्गींचो बाप सर्गार आनी पृथ्वेर आसलेल्या सगळ्या तरेच्या घराण्यांचो उरूंब. तर ताचे मुखार साश्टांगी पडून अशें मागता. तुमचे भितरले भितर तुमी नवीं मनशां जावन आयल्यांत. ह्या नव्या मनशाचो आकार बापाच्या पवित्र आत्म्या वरवीं घोटायेन वाडत वचूं आनी भावार्था वरवीं क्रिस्त तुमच्या काळजांनी तिखाण करूं. तोच बाप आपूण भोव मोहिमेवंत देखून हें देणें तुमकां फावो करूं. हे पोरी तुमची बुन्याद आनी पाळां मोगांत रिगून देवाच्या समेस्त भक्तां बरोबर जेजूचो मोग कितलो रुंद, कितलो लांब, कितलो उंच आनी कितलो खोल तो समजूंक तुमी शकतल्यात. खरें म्हणल्यार क्रिस्ताचो मोग कधीच परिपूर्णतायेन वळखूं नजो. तरी तो तुमी अणभवूंक पावतल्यात आनी असो हो मोग पूर्णतायेन अणभवून तुमी देवाचीच परिपूर्णताय भोगूंक पावतल्यात. आपले पदवेन आमचे भितर जो आपलें काम करीत आसा आमच्यान मागूंक प्रार्थूंक जाता. वो आमी कळपूंक शकता ताचे परस ogलें करूंक जाका पदवी शक्ती आसा ताका आमच्या बापाक महिमा. आख्खे पवित्र सोबे मदें जेजू क्रिस्ता सोबें पिणकेचे पिणकेंत सासणांक आमेन. देवाचें उतर हें